पाठांत म्हजो मोगाचो स्वागत। जाकोबाच्या जिणेविशीं आमी आयकल्लें। आतां आमी देव अब्रामाक दिल्ली बसवणी कशी जारी करता पळोवया। जाकोबाच्या 12 जाण पुतां पैकी ताका जुजे मोगाचो। पवित्र पुस्तकांतू 2 जुजे आसात। तीं दोगीं स्वप्नेल्लीं, तीं सादारण स्वप्नां न्ही। जशें आमकां स्वप्नां पडल्यार आमी आमच्या इश्टा इश्टिणींक सांगता, तशें ताणेंय ताचें स्वप्न ताच्या भावांक सांगलें। त्या स्वप्नेल्ल्याक ताणें कितें केलें म्हूण तुमकां कळीत आसा गी? आमकां काणी सांगता मियार फिरगजीचे लिशा डिसोजा। लिशा, तुका स्वागत। मोगाचलो जाकोबाक 12 जाण पूत आसले। तांचे पैकी जुजे बापाय खूब मोगाचो। तोय ताच्या 11 जाणां भावां बरोबर बोकऱ्या चरयतालो आनी आवय बापायक आदार दितालो। जुजेक जाकोबान मोगान एक लांबसो दोगलो शिंवत दिलो। बापाय जुजेचो चड मोग करता देखून 11 जाण भाव ताका द्वेषिताले आनी ताचे लागीं उलये नासले। जुजेक एक दीस भोव बरें स्वप्न पडलें। जशें आमकां पडलीं स्वप्नां आमी हेरांक सांगता, तशें ताणें आपल्या भावांकय सांगलें। ताचें स्वप्न अशें आसलें, तो आनी ताचे 11 जाण भाव शेतांत गोव लुवून पेंड्यो बांदताले। तेन्ना जुजेची पेंडी उबी रावली आनी उरिल्ल्याचे पेंड्यो ताच्या पेंडीक नमस्कार करताल्यो। पयलेंच रागान आसल्या भावांक आनीकी चड राग आयलो आनी म्हणाले, कितें तूं आमचो रायजान आमच्या रातिकाचो पळयताय गी? ताणें वो गरावच आसलें, पूण ताका आनीक स्वप्न पडलें आनी तेंय सांगून सोडलें। तें कितें गी म्हळ्यार सूर्यो सत आनी नखेत्रां सयत ताका नमस्कार करताले। आतां कोण गराव? बापायक राग आयलो आनी म्हणालो, कितें हांव तुजी आवय आनी भाव तुजे मुखार पडटलें म्हूण तूं चिंताय गी? अशें तो 17 वर्सां पिरायेर आसतना एक दीस ताच्या बापायन बोकड्यो चरयताले ताच्या भावा कडेन धाडलो आनी म्हळें, पुता, तुजे भाव शिकेमांत बोकड्या चरयता। तांकां पळयनासतना सबात दीस जाले। तूं वचून ते कशें आसात म्हूण पळोवन ये। अशें तो ताच्या भावाक सोदून वयत आसतना ताच्या भावांनी ताका पयलींच पळयलें आनी म्हणालें, पळया पळया, सपनेल येता, ताका आमी जिवीशी मारया आनी ताका एक क्रूर मनजाती ग्राशी लावन बापायक सांगया। रोबीन म्हणालो, नाका, आमी ताचो जीव काडचो नाका, ताका ह्या उदारांतल्या पट्ट वायट करया। अशें तांणी ताचो लांब दोगलो वोन काडलो आनी पट्ट बांयत उडयलो। अशें तो त्या बांयत आसतना कितलो रडलो कोण ना। त्याच वाटेर इस्माईली ताचे व्यापारिस्त गड्याचेर येजिता वयताले। देखून ह्या 11 जाणां भावांनी एक आलोचन केली। ताका बांयतलो कांड 20 रुपयांनी तांकां विकलो। बापायक कितें सांगचें? ताणें एक आलोचन केली। ताचो दोगलो तांचे कडेन आसलो पळया, ताणें एका बोकऱ्या पिरां मारून त्या रक्तान तो दोगलो भिजयलो आनी घरा वचून बापायक दाखोवन म्हणाले, बाबा, हो तुज्या पुता जुजेचो दोगलो मू? हो दोगलो वाटेर काडलो, जाको पातेलो। वय, हो म्हज्या पुताक एक क्रूर मनजाती ग्राशिला। देखून ताणें पुता खातीर बरी वस्तू न्हेसोवन सबात दीस रुदान केलो। ताका बुजोवंक कोणाच्यानी जावना। अशें इस्माईलीतांनी जुजेक फराव्याच्या घरा कारभारी जावन आसल्या फोतिफरा विकलो। सपनेली जुजेची काणी तुमी आयकली मू? आतां ह्या काणयेंतल्यान आमकां कितें संदेश आसा? मोगाचलो 20 रुपयां विकलो जुजे सगळ्या इस्रायेलाचेर दाखोवंक सोदताले गी। तशेंच 30 रुपयां विकलो जेजू सगळ्या मनशां कडल्यान राखोवंक सोदता। देखून आमचें बरेंपण आमकां राखता। काणी आयकलें तुमकां देव बरें करूं।